आवाजीम शेख सोशल एक्टिविस्ट गोवा। आज हांव उसगांव तिस्कार हांगा आयला। तुमकां खबर आसा 2 दीस पयलीं हांगा उसगांव तिस्कार एक ल्हान 5 वर्सांचे भुरगे अमायरा म्हणटा तेजे मर्डर जाल्ले। तेंचे नेबराक एक कपल आशिल्ले, तांणी मर्डर केल्ले आनी हांवें पयलीं व्हिडिओ घातिल्लो आनी सगळे न्यूजाचेर तुमी पळयला। आज हांव फॅक्ट कितें तें सारकेंच खबर काडपाक जाणून घेवपाक हांव तेंच्या घराक आयला। तेजी पळय ग्रँडमदर आसा, तेजी आवय आसा, त्या भुरग्याची आवय आसा अमायराची। हांवें तांकां सगळें विचारलें आनी हे प्री प्लॅन सारखे हे कशे आमी क्रायम फायल्स पळयतात, क्रायम पेट्रोल पळयतात, सेम ती सिरियल पळोवन हेचे ते भुरग्याचे मर्डर केला, तेजो जीव घेतला। ते कपल्सांनी ज्या कपल्सांक फोंडा पुलिसांनी अरेस्ट केला आनी त्या कस्टडीक ती आतां आसात आनी तांकां 6 दिसांचो रिमांड दिला। आता माझे सांगपाचें इतलेंच कितें, आयच्या पेपराचेर गोमंतक पेपराचेर एक न्यूज आयला की ती सांगता खंय, ती गोवानी बायल सांगता, जे पळय भुरग्याक मर्डर केल्ले ती गोवानी बायल सांगता खंय की तेजी आवय, अमायराची आवय पळय आवय तेजी, ते खंय तांकां वांज वांज म्हणटाले अशें म्हूण पेपरार हाडला। वांज वांज म्हणटाले म्हणून आमी तेजो रागान की तेगे चेडवाचो जीव घेतला। आता जर तांकां विचारले जाल्यार ती म्हणटात आमी केन्नाच तशें म्हणूना, ती खंय डेली येवपाची। जेन्ना तांकां वाज वाज म्हणटाले जाल्यार ती कित्याक येता अशी तेंगेर, ती डेली येताली खंय हांगा त्या भुरग्याक खेळोवपाक बीन। आनी पयर खंय ताणें ताका चॉकलेट दिवन त्या भुरग्याक खंय व्हेला तेणें आनी ताका किडनॅप करून व्हेला, भितर दवरला, ताका टबांक भितर तेजे बुडोवन तेजो जीव घेतला आनी खंय फाटल्यान पुरला ताका। हेणी मागीर सगळ्या सोदून बिदून सगळ्या खंय कॅमेरा बिमेरा आसा थंयच्यान पळोवन मागीर ती सांपडली अशें। आनी आज ते पुलिसी स्टेटमेंट अशे तरेन दितात आनी ह्या भुरग्याचो म्हाका तेणें फोटो दाखयला, तेजी पळय डेथ कशी जाली अमायराची, तेजी सामकी अशी तरेन तेजे दोळे बिडे सारखे हे जाल्ले आसात आनी तेज्या कपलाक हांगा एक कुंकुम तांबडी कितें लायल्या भशेन आसा। आनी म्हाका 100% म्हाजे व्हिडिओ काय पयर सांगला आनी तशेंच आतांय सांगता की तांकां कोण तरी तांत्रिकान हें सांगलां 100%। ती तांत्रिकाचें नांव लिपयतात, कोण तरी तांत्रीक हांकां कर्नाटका जावं महाराष्ट्रा कोण तरी मेळ्ळा, कित्याक तेजे पळय मर्डर पळय केला पळय तांत्रिकाच्या एडवायजान केला तेणी, कळ्ळें। आनी आतां ती आतां एविडन्स आतां ती सगळी चेंज करता स्टेटमेंट, म्हणटा कितें वांज वांज म्हणटा म्हणून आमी झगडी केल्ली म्हणून सगळी फोट खबर हे पळय हांव तेंगेर येयला, सगळें विचारलें, कळ्ळें न्ही। तर हांव पुलिसांक रिक्वेस्ट करता, हे दोन्ही घोव बायलांचेर तुमी 3rd डिग्री यूज करात। सगळे गोंयकार, हिंदू, मुस्लीम, कॅथलीक सगळ्याक ह्या भुरग्याच्या न्यायाक लागून सगळी मुखार सरल्यात, सगळ्याक न्याय जाय। सगळी म्हणटा ह्या कपलाक फांसी दिवची अशें म्हणून। आनी तुमी तेंचे स्टेटमेंट पळयचे घेता तांकां 3rd डिग्री यूज करात आनी काढात यांच्या फाटल्यान कोण तांत्रिक आसा तो। हांव 100% सांगता तांत्रिक आसा, ती म्हणटा ते भाशेन तेणी तांत्रिकाचें नांव घेतिल्लें पयलीं तेंच्या कडेन, त्याच फॅमिलीन, त्या कपलान, घोव बायलान। तर म्हाजो रिक्वेस्ट आसा पुलिसां कडेन, हे केसी हिसी घेयनाका तुमी तांकां 3rd डिग्री यूज करात, तांकां सारखे विचारात। कित्याक काय म्हळ्यार जर कोण तांत्रिक जर यांच्या फाटल्यान जर आसा जाल्यार त्या तांत्रिकान ना ते कितली भुरग्याचे म्हाका दिसता बळी घेतल्या खबर ना आनी तो मुखार घेतलो, हे तांत्रिकाक पयलीं मुखार हाडपाक जाय, कळ्ळें। ती पळय म्हणटा पळय न्ही वांज वांज म्हणून ते म्हणटाले म्हणून आपण त्या भुरग्याक मारला, ती फोट खबर, ती फोट खबर सारकी। तुमी जाय जाल्यार ताका हांव पळय ताका विचारता, सांगतले ते तुझी वांज वांज बोल के बोलती थे, कुछ बोले नहीं, तुम्हारे साथ में बहुत अच्छी थी, उन्हें इधर आती थी बीती थी, खाली उन्हें झूठ बात करते, एक नंबर की झूठी। पळय तेजी आवय सांगता अमायराची, ते खंय तेंगेर येताले बसताले, ते पुजा म्हणटा ती बायल, तेका पळय मारला अमायराक, ती बायल की तेंगेर येवन बसताली करताली बरी खंय। आता बेश्टे तेजेर ते एक फोट हे घालता, न्यूज पसरता ते फोट न्यूज घातला पेपराचेर, कळ्ळें। तर म्हाजो फोंडा पुलिसाक, म्हाजे PI, SP, DYSP सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की ह्या केसीक तुमी मातशें घट्ट धरचें आनी तेज्या फॅमिलीक न्याय दिवचो आनी त्या अमायराक न्याय मेळचे, इतलो म्हाजो रिक्वेस्ट आसा। देव बरें करूं।